काल एक प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली ते आमी आयकले त्या प्रमाणे केप्यां शिगमोत्सव जेन्ना केप्यां जी बरें काम करतात तेन्ना अशे फाटल्या दाराच्यान कोण तरी येता आनी घुसपागोंदळ करपाक पळयता. चेअरपर्सनाक आमची चेअरपर्सन दिपाली, आमचो सेक्रेटरी प्रसाद आनी कावन्सिलर गणपत मोडक कावन्सिलर आनी शिगम्याचो ट्रेजरर आनी कावन्सिलर चेतन हळदणकर, मायसेल्फ दयेश नायक कावन्सिलर. म्हणटकच काल आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स आयकतकच आमकां एक अजापाची गोश्ट दिसली की केपेकाराक दिशाभूल करता काय दिसलें, पिशपणां काडटा काय दिसलें. जेन्ना आमच्या ट्युरिजम डिपार्टमेंटाच्यान लेटर येयलें, आमचे कडेन लेटर आसा 13/1/2025. तितून लेटराक कितें बरयल्लें, चीफ ऑफिसराक येयलें, तितून बरयल्लें की 10 दिसां भितर कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची शिगमो करपा खातीर. केप्यां चेअरपर्सनान पेपराचेर घातले, 2 पेपराचेर घातले, पेपराची कॉपी आसा आमचे कडेन आनी सगळे लोकांक पब्लिकाक येवन आमी शिगमो कसो करपाचो, कशे तरेन करपाचो आनी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाची हे चेअरपर्सनान पेपरार घातले आनी पेपरारच्यान लोक येयले. तशेंच आमी केपेंचो आमदार एवरी मिटिंगेक ज्यो मिटींग म्युनिसिपालिटीक जातात त्या प्रमाणे ताका आमी नोटीस धाडचीच पडटा आनी ताका आमी नोटीस धाडली की शिगम्याची मिटींग आसा आनी त्या प्रमाणे तेगे पळय सायन आसा, तेंची ऑफिसाची सायन आसा, ते प्रेजिडेंट जावचे म्हणून. ते काही कारणाक लागून आमदार पावलो नासतलो आनी जे पळय जे तेगे सपोर्टर जे उलयताले ते काल पळय ते बडाय मारून लोकांक पिशा काडपाक सोदताले ते तो तितूंतलो एकटो पसून थंय येवना मिटिंगेक. पब्लीक जेन्ना मिटींग आपयली, मिटींग कॉमेस जाली, पब्लीक येयले आनी थोड्यालो एक म्हणणी जालो की एवरी टायम चेअरपर्सन आमचो प्रेजिडेंट जाता शिगम्याचो, तुमी पंचायतीक एक दिवचो. तेंचे आमचे कडेन ते रिक्वेस्ट केलो, पंचायतीक कोण पयला झडपी खुशाली वेळी ताका करचो. पण म्हणटकीर सगळे कावन्सिलर जावं केपेंच्या नागरिकांनी म्हणलें की ते ओके ताका प्रेजिडेंट केलो. आनी प्रेजिडेंट त्या समितीचो आमचो कावन्सिलर प्रसाद फळदेसाय आसा, ताका सेक्रेटरी, मागीर आमचो चेतन हळदणकर आसा कावन्सिलर, ताका ट्रेजरर अशी पोस्ट दिले. कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केली. बाकीचे जे कोण कोण येवून आसलेले पसून नागरीक ते पयलीं आमचे बरोबर आसले तेंचे सगळी नांवां घातली आनी आमी एका ट्युरिजम डिपार्टमेंट धाडली. त्या प्रमाणे ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आपयले, आमचो प्रेजिडेंट गेलो थंय. प्रेजिडेंट आमचे मिनिट्स ऑफ द तेंचे आसा आनी आमचो प्रेजिडेंट थंय गेल्लो आसा आनी तो प्रेजिडेंट आसा केप्यां हेजो खुशाली वेळी आनी मिनिट्स तयार जावन आमकां येयली. आनी 2 दीस उरल्या शिगम्या, 17 तारखेर शिगमो. काल आमी प्रेस आयकता की आमदाराक कॉन्फिडन्साक घेतलो ना. आतां आमकां आमदारा मदीं हाडपा नाकाशिल्लो. आमदार काय उलोवंक ना. ते कोण थोडेशे तेगे सपोर्टर आसात ते प्रेस कॉन्फरन्स घेतात आनी सांगता की आमदाराक घेवं ना. अरे आमी 2022 जेन्ना 23 शिगमो केल्लो तेन्ना आमदार केपेंचो आमदार एंटोन डिकोस्टा स्टेजीर आसा. स्टेजीर येवन सत्कार करून भाशण करून गेले कडेन आसा. आमी आमदाराक भायर उडोवपाक कोण? आमी आमदार आनी केपेंची म्युनिसिपालिटी हे संयुक्तान बाकीचे माजी आमदार, माजी कावन्सिलर, माजी चेअरपर्सन, झडपी हे सगळे सरपंच हेंकां घेवन ही आमी शिगमो करतात केप्यां. आनी हो शिगमो आमी असो केले कडेन आसा जाल्यार तुमी आमदाराक क्वेश्चन करचे की तुका घेतलो असो शिगमो केलो काय म्हणून. तो लास्ट टायम स्टेजीचेर आसा आनी स्टेजीचेर येवन केले कडेन आसा. 2024 कोड ऑफ कंडक्ट लागलो, MP इलेक्शन आसली आनी 2024 कंडक्ट लागले प्रमाणे इलेक्टेड बॉडीक हो शिगमो करूंक मेळूना. त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफिशियल जे आसात, कलेक्टर जावं आमचो म्युनिसिपालिटीचो, तेणी कमिटी काडली आनी तेणी शिगमो ऑर्गनायज केलो. आतां 2023 सेम 2022 आज 25 सेम 23 जेन्ना पळय कमिटी काडून आमी धाडलेली तेच प्रमाणे आमी शिगमो करतले. आमी आमदारां भायर दवरपाना. आमदारां आमी आपयतले, आमचो गेस्ट म्हणून आपयतलेच. ताका आमी ऑलरेडी लेटर केल्ली. आतां आमी ताका इन्विटेशन धाडटले, येवपाक जाय. तेणे आनी म्युनिसिपालिटी करपाक जाय. माजी आमदार आसा बाबू कवळेकर आसा, ताकाय आपयतले. माजी आमदार आसा प्रकाश वेळी, ताका आपयतले. बाकीचे सगळे केपेंचे नागरीक जे आसा तांकां आमी हांगा आमंत्रण आमी दितले जावं सगळे हे आनी हो आमी शिगमो बरे भशेन करतले. जे पळय तेणी पळय काल प्रेस घेवन पळय फोटिंगपण केल्यात तेणी मयनी केपेकाराची चूक मागूंक जाय. असले फोटिंगपणां थोड्या खबर आसता, थोड्या खबर नासता. आमकां हेंची प्रेस घेतली म्हणून आमी घेवपाक गरज नाशिल्ली, पूण कितें आसता थोड्यांक खबर आसना, सगळ्यांक कळना. म्हणटकच कळपा खातीर ही आमकां तेंचेर सेकेंड आमकां प्रेस कॉन्फरन्स आमकां घेवची पडली. कित्याक लोकांक कळपा जाय ते कितें उलयतात आनी आमी कितें करतात.
तेणी ना म्हणजे आमदाराक घेऊन आम्ही शिगमी केला आणि अंदूय बी त्या आमदाराक घेऊन रेल्टना डिकॉस्टाक घेऊन आमी शिगमी करतले आणि तेणी आमी मुजरत येवचे अशें आमकां दिसता. ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें रिजन इतलेंच म्हणल्यार लोकां मदीं संभ्रम निर्माण जालो आसतलो की आमी आमदाराक लोकल MLA कॉन्फिडन्सान घेतला ना म्हणून. पूण आमी जी मिटींग जी शिगम्या खातीर मिटींग जेन्ना आपयल्ली तेन्ना सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लें. म्हणल्यार पयलींची कोण करताले जे मानेस्त जे आसताले एक्स MLA किंवा एक्स मिनिस्टर सगळ्यांक पावयला. त्याच बरोबर आमदार लोकल MLA ऑनरेबल MLA ऑफ केपें एल्टन डिकोस्टा हाकाय बी पावयले. तेंच्यांनी आमी जेन्ना जी मिटींग घेता तेन्ना आमी सगळी कमिटी काडिल्ली. तातूंत भितर कुशाली वेळीप प्रेसिडेंट, हांव सेक्रेटरी, ट्रेजरर चेतन हळदणकर, तशेंच ही सगळी कमिटी काडली. तातूंत भितर ऑल मेंबर्स आनी उरिल्ल्या सगळ्यांची नांव घेना कितें एक्स MLAs, एक्स ZP, एक्स चेअरपर्सन, काउन्सिलर, हे सगळी कमिटी भितर आसा. तातूंत भितर मुद्रत सांगता की एल्टन डिकोस्टाय बी एडवायझरी कमिटी भितर आसात. एक्स MLA बाबू कवळेकरूय आसात, एक्स मिनिस्टर आसा प्रकाश वेळीपय आसात. हे सगळ्यांची आमी कमिटी काडून धाडिल्ली आसा. अशी न्ही कितें काल आयकुपा आयलें की आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन आमकां भायर दवरले, तशें जावना. आमी जी तांणी जावन पळोवचें जे तांकां एखादें खबर नासतलें की म्हणून ते स्टेटमेंट करता आसतले, हांची सगळ्यांची नांव घालून आमी कमिटीक धाडिल्ली आसा. आनीक आमी एज पर रितसर ही हे केल्ली आसा की ते कोणाकच हे करून न्ही. सगळे पयलींच्या प्रमाणे फॉर्मेलिटी जाताल्यो, मिटींग घेवन हे घेवन तशें जातालें त्या प्रमाणे. आनी आमी ट्युरिझम डिपार्टमेंटाक आमी पावयल्ले आसा. ते म्हणटात की आपल्याक मेळून अशें पळय कशें आसता की सगळ्याक दिसता शिगमो आपणी करचो म्हणून. नो डावट सगळ्यांनी कोणी आपली क्लेम घालची, आपल्यान करचेंच. पण इट इज अ टुरिझम डिपार्टमेंट टू डिसायड हू वील डू द शिगमो. सो टुरिझम डिपार्टमेंटान आमकां आमची सगळी रितसर मिटींग घेवन सगळी हे केल्ली आसा, मांडावळ केल्ली आसा. सो आमकां हो शिगमो आमकां हे केल्लो आसा, आमकां मेळटा अशें म्हणून सांगिल्लें आसा आनी आमकां करचें म्हणून. आनी आमचो जे पयलीं जे हे येता मानधन कितें येता पळय पयलीं खर्चा खातीर ते हातूंत पावले. आमचो अकाउंट डिटेल बी सगळी घेतिल्ली आसा आनी ते पावतले. हाचो अर्थ असो न्ही की प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो म्हूण लोकांक केपेकारांक दिशाभूल करचो न्ही. आनीक मुद्दम प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें रिजन इतलेंच की लोकांक दिसपाक नाका की आमी कोणाक कॉन्फिडन्सान घेतलें ना, तशें न्ही. हे सगळ्या कॉन्फिडन्सान घेवनूच केल्लें आसा. पळय एवरी टायम तो गोसावी कोण म्हणटा पळय तागे 10 एप्लिकेशन आसतली. 10 वर्सां म्हाका 20 वर्सां जालीं म्युन्सिपालिटीन. 20 वर्सां शिगमो कसो चलता, कितें जाता तें सगळें म्हाका खबर आसा. तो गोसावी म्हणटा तेगे लेटर पळयता हांव एवरी टायम कसली तरी केपें समिती म्हणटा लास्ट टुक्कर साल्टराचें एक एप्लिकेशन घालप, आडमेळ हाडप. जो एक सुरळीत चलता केप्यां बरें थंडपणान चलता तितून भितर ही आडमेळ हाडपाक एक लेटर भितर ट्युरिझमाक दिवप आनी आमकां शिगमो दिवचो, आमदाराक भायर दवरला, हितू दवरला, ते दवरला अशें म्हणून लोकांची दिशाभूल करप, मागीर राग निर्माण करप आनी केप्यां झगडी लावप. म्हाका दिसता आमदार केपेंचो केप्यां नंबर 1 करपाक सोदता आनी हे कार्यकर्ते जे गोसावी सारके कार्यकर्ते जे रॉंग उलयता पळय ते केप्यां नंबर -1 करतले. हेजी सायडीच्यान आमदाराक सारके रावपा जाय. अशी एक क्लॅश आसा की बाबू कवळेकर आनी कॅरेक्टर जो आमदार आसा आनी दुसऱ्यान खंय तरी शिमगो हो आसा, हो खंय तरी बाबू सायडीन आसा अशें कितें तरी आसा. पळय बाबू सायडीन आनी हेजी सायडीन तशी कांयच ना. केपेंचो शिगमो म्हणटा तो केपेकारा खातीर सगळ्या इनवॉल्व करून हो शिगमो करपाचो इतलें हें आसा. तांकां दिसता केपें जी म्युन्सिपालिटी आसता ती बाबू कवळेकर आसा म्हण म्युन्सिपालिटी करता असो तांकां दिसता की बाबूलो शिगमो ते गृहीत धरतात. आता इतके दीस आशिल्ले तुमी नोटिफाय केल्ले हे लास्ट मोमेंटाक कित्याक तेच सांगता न्हू हांव. तो गोसावी म्हणटा की कमिटी ती पर्सनल कमिटी ती झगडी लावपाची कमिटी तो धमशिता. तो थंय बसलो पयला. गोसावी म्हणटा कोण तुमचो खबर नासलो. काल हांवें ताका हेचेर पळयलो न्यूजाचेर पळयलो, आरे बाबा होच तो म्हणलें. कित्याक 10 वर्स तेगे एप्लिकेशन तितून भितर आसता. ताका विचारात तू हे फर्स्ट एप्लिकेशन घेतला काय, हेच्या पयलीं तू डेली आपण प्रेसिडेंट 10 तरी एप्लिकेशन तेगे आसतली. खंय मिनिस्टर जावं डेप्युटी CM आसतलो बाबू कवळेकर तेन्ना पसून ताणें हे एप्लिकेशन घातलें. आतांच न्ही, तो 2 वर्सां डेप्युटी CM आहलो बाबू कवळेकर तेन्ना बी तेगे एप्लिकेशन घेतलें. तेन्ना पसून रावला तो. कित्याक ती एप्लिकेशन आनी ती केपेकाराची झगडी लावपाची ताका हे आसा, संवय आसा. हांव चेअरपर्सन जाल्ले कारणान इतलें सांगपाक सोदता की हो शिगमो म्हणटा तो पॉलिटिक्स बीन घेवनपा जायना मदीं अशें पयलीं सांगिल्लें आसा आमकां. त्या खातीर तुमकां म्हाजे कडेन म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा की सगळ्यांनी बरे भशेन सगळे फाटले विसरून सगळ्यांनी बरे भशेन शिगमो करचो आनी तुमी सगळ्यांनी शिगम्याक हजर जावचें इतलेंच हांव सांगता आनी देव बरें करूं.